हृदीच्या भयणी भावांनो, आयज आमी आराधनाक विशय घेतलेलो आसा. सोम्या सवें कुशाल जावया, कुशाल जिवीत जियोवया. खुर्सार मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेची फाट लावदार आमी. ताणें मरणाचेर जैत व्हेलें आनी आमकां काळोखांतली उजवाडा काडली. आमच्या जिवितांतलें दूख सोंपोवन कुशालकाय आमकां वांटली. हाकाच लागून जिवन जाल्ल्या जेची खरी फाट लावदारां कशी आमी जियोंक गरज. तोंड काळें करून न्हय, पूण त्याच जेचो पडझड तोंडार खेळून भितरले कुशालकायेन आमचें जिवीत जियोंक आमी दुसऱ्यांक ती वांटूंक आयज ताचोच आमकां उलो. तोरीस भाव मोना घेवन ताच्या सांगाता कुशालकायेन थोडो वेळ सारूंक तयार जावया. खरे कुशालकाय आमकां भरचे खातीर स्वर्गांतां पाठयलेलो जेजू आमच्या मदें उंड्याच्या रुपार आतां हाजीर जाता. ताका आमी कुशालकायेन येवकार दिवया. आमी दिमी घालुया आनी ताका येवकार दिया आमच्या सांगाता. मोगळा जेजू, तूं आमच्या मदें आसाय देखून आमी भोव कुशाल. भियेनाकात, हांव तुमच्या सांगाता सदांच आसां अशें तुवेंच म्हणलेलें आनी खरेपणीच तूं सदांच आमच्या सांगाता आसाय. तूं प्रताप बापा आसो, आनंद मरी असो आनी संतोश आमा मनशां असो. सगळे खालतिकायेन आमची किरकोळपण वळखून आनी तुजे देवपण मानून घेवन तुजे मुखार सरपळून पडोवंक आमी प्रणिपात नमस्कार करता. सगळ्यांनी आमी आमची तकली बागोवन जेजूक आमी नमस्कार करचो. आतां आमी गायन करचें. Sacramental Raulolia Mogatia Jesu Sacramental Raulolia Mogatia Jesu Ulpai आमची काळजां तुज्या मोगान भोगूंक आमी तुका
सासणाच्या सासणा उलपाय आमची काळजां तुझ्या मोगान भोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासणा मनशां सोयबान आयलोल्या देवाच्या पुता मनशां सोयबान आयलोल्या देवाच्या पुता बसोय आमकां तुज्या जेवणा मेजार जावच्यात आमी खोरी देवाची भुरगीं बसोय आमकां तुज्या जेवणा मेजार जावच्यात आमी खोरी देवाची भुरगीं प्रितुमेचेर देवलोल्या सोर्गीच्या ओंड्यार प्रितुमेचेर देवलोल्या सोर्गीच्या ओंड्यार ओसो बुकेलोले ओतमे आमचे वेगीन उबार सांबार गोठायेन तुजे ओसो बुकेलोले ओतमे आमचे वेगीन उबार सांबार गोठायेन तुजे आमी सदांच कुशालकायेन जिवचे खातीर आमी कितें करूंक जाय तें तोच जेजू आमकां सांगता. शीत दिवन आमी देवाचें उतर आमी आयकुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवय असो, तुमचे सवय असो. जो परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान महिमा तुका सगळ्यां जेजू. हांव करी दाखवेल आनी म्हजो बाप कुलबारी. म्हजे सवय रिगलेलो ना जावंक फळां दिना. दर एक फांटो तो कातरून उडयता आनी फळां दिता. आनी तो दर एक फांटो ताणें अदीक फळां दिवचे खातीर तो बेंडटा. हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरा वरवीं तुमी नितळ जाल्यात. म्हजे सवय रिगून रावतात आनी हांवूय तुमचे सवय रिगून रावता. जशें एक फांटो दाखवालींत रिगून रावल्या शिवाय ताच्यान आपणाच्यान अष्टंगीक फळां दिवंक जायना.
तशेंच तुमी म्हज्या सवय रिगून रावल्या शिवाय तुमच्यान ही फळां दिवंक जायना. हांव दाखवेल, तुमी फांटे. जे कोण म्हजे सवय रिगून रावतात आनी जांचे सवय हांव रिगून रावतां ते सुबावन फळां दितात. कित्याक म्हजे विरें तुमच्यान कांयच करूंक जायना. म्हजे सवय रिगून रावनान तीं एका कातरून उडयलेल्या फांत्या सारकीं सुकतात. असले फांटे जमो करतात आनी उज्यांत उडयतात आनी ते लासतात. तुमी म्हजे सवय रिगून रावशात आनी म्हजी उतरां तुमचे सवय रिगून रावती जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तुमकां तें घडटलें. तुमी सुबावन फळां दिवचीं आनी म्हजेशीं तुमी जावचें, शिस्तावचें. हातूंत म्हज्या बापाक महिमा मेळटा. जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवेंय तुमचो केला. म्हज्या मोगांत रावात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकाने तुका क्रिस्ता. आतां आमी देवाचें उतर आयकलां. आतां आमी गायन करुया. प्रिय भयणी भावांनो, आत्तां आमी वाचलेल्या देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करुया. गरब्यांत 5 पूत आसले. ल्हान आसतना मोगान आनी एकवटान चलताले. शाळेंत शिकतना तांच्या एकवटाक लागून तांच्या वाटेक कोण वचनासलो. तांच्या मदल्या एकट्याक कोणी कितें वायट केलें जाल्यार उरलेले 6 जण फुडें सरताले आनी आपल्या भावाक संकश्टांतले वाटायताले. मागीर ते पिरायेन वाडले आनी लग्न जाले. पूण आतां तांचे सवय आसलेलो एकवट इल्लो उणो जायत आयलो. लोकांनी पळोवन आनी हाचो फायदो काडूंक लागलो. लोकान एका भावाक दुसऱ्या भावाचेर आड करपाचो प्रयत्न करूंक केलो आनी तांकां थोडो भोव येश मेळ्ळो. आपल्या पुता सवय अशें दुस्पट जावंक लागल्या ती
तांच्या बापायक कळ्ळें. तेन्ना ताणें आपल्या सगळीं पुतांक आपयलें. दर एका लागीं एक बोडी दिली. ताणें तांकां ती बोडी मोडूंक सांगली. दर एकल्यान कांयच न्हय करून ती बोडी मोडली. मागीर तांचे लागीं नव्यान एक एक बोडी दिली आनी त्यो सारी बोडयो एकठांय बांदूंक सांगले. त्या उपरांत ताणें व्हडल्याक म्हळें, बाबा, हो 4 बोडयाचो बरो तूं मोड. ताणें प्रयत्न केलो पूण ताच्यान तो मोडूंक जावंक ना. अशें दर एकल्यान प्रयत्न केलो पूण तो बरो मोडूंक कोणाक येस मेळोंक ना. तेन्ना बापायन तांकां अशें सांगलें, तुमचें जिवीत ह्या बोडयां परी. एक एकटे तुमी जियोंक लागल्यार तुमी आगतले, पूण एकवटान जियेल्यार तुमकां कोण हारोवंक शकचो ना. सदांच एकवटान जियेयात. बापायचें सांगणें तांणी वावरांत घालें आनी ते एकवटान गरब्यांत वाडून येताले. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू म्हणटा, हांव करी दाखवेल आनी तुमी फांटे. म्हजे सवें रिगून रावता तो शुभाम फळां दिता. जेजू आनी ताच्या पाटलावदारा मदें आसलेलो संबंद इकुना चित्रायता. जेजूच्या मोगान रिगूंक आनी जिवितांत शुभाम फळां दिवंक वावरूंक जाय. जेजूक चिटकून रावतल्यांची फळां जावन आसात भाव भयणीचो एकवट. जेजू विरें आमच्यान कांयच येसस्वी करूंक जायना. आमी धर्माच्या इतिहासाचेर वाचलें जाल्यार थंयसर आमकां आयकपाक मेळटा, पुवी सभा सामर्यान, जुदेयान वा गलिल्यान कोण परी पुवीत आत्म्यान भरून खूब फळां दितली आसली जाल्यार तांणी जेजूच्या एकवटान रावूंक गरजेचें म्हूण थावें जाता. आदल्या कोरारान इस्रायल प्रजा देवाचो दाखा मळो आसलो. सावलू क्रिस्तांवांक पिडापेड दितालो. तो तांचो खोर दुस्मान आसलो. मागीर ताका पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूचो अनुभव मेळटा आनी उरलेलें जिवीत जेजूक चिरकून ताचीच बरी खबर पुरगळ करूंक शकता. हे परी ताचो वावर एकदम फळादीक जाता. जोआंचें पयलें पत्र आमकां सांगता, मोगाची खबर. आमचे मदें मोग बसल्यार एकवट निर्माण जातलो. जेचेर आमचो भावार्थ दवरलो जाल्यार आमी ताच्यो आज्ञा सांबाळूंक गरजेचें. तेन्ना देव आमचे सवें जियेतलो आनी आमी देवा सवें जियेतल्या. हे आमी पयत आत्म्या वरवीं वळखूंक पावता. खरो मोग फकत उतरांनीच न्हय, बगार जिविताच्या करण्यांनी आमी दाखोवंक म्हत्वाचें. तर आज आमचे जबाब कितें? 3 तरेनी आमच्यान जेजूक एकवटून जिवंक जाता. पयलें म्हळ्यार आमी जेजूच्या नांवान एकठांय जावंक जाय. 2 वा 3 जण म्हज्या नांवान एकठांय जाल्ले आसतीत थंय तांचे मदें हांव आसां. मातेवाचें शुभ वर्तमान 18 20 वळींत आमकां आयकूंक मेळटा. जेजूच्या नांवान आमी एकठांय जाता तेन्ना तो आमच्या सांगाता आसतलो ही आमकां बसवणी. जेचें उतर आयकून आमच्यान जेजूक एकवटूंक जाता. तुमचें आयकता तो म्हजें आयकता. लोकांचें शुभ वर्तमान 10 16 वळ. म्हणटच जेन्ना आमी परगटतले देवाचें उतर आयकून प्रवचनान त्या उतराची समजणी घेता तेन्ना जेजू आमच्या सांगात आसा म्हूण आमकां खात्रीच मेळटा. तिचे मांस रगत शेवून आमी जेजूक एकवटता.
म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे सवय रावता आनी हांव ताचे सवय रावतां. जुवांचें शुभ वर्तमान 6 5 आनी 6 वर्ड. देखून जितले फावटी आमी समयाच्या जेवणांत वांटेकार जाता तितले फावटी जेजूक आमी एकवटून रावता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, हें देवाचें उतर आमी आयकलें आनी हाचेर आमी नियाळ केलो तर आमी जेजूचेर विस्वास दवरया. जेजूक आमी चिटकून रावया आनी हो आमचो एकसार वाडोवया आनी तसो देव आमचेर आशिर्वाद घालतलो. आमेन. तुझ्या हातात जीव प्राण म्हजो, तूच म्हजो आसरो. जिणेक म्हजे तुजे विणे ना शांती ना बोरवासो. तुझ्या हातात जीव प्राण म्हजो, तूच म्हजो आसरो. जिणेक म्हजे तुजे विणे ना शांती ना बोरवासो. जेजू तूं मोग जिवो, अमृत जिविताचो. तारक तूं ओतम्याचो, कुंवर सोर्वणेचो. जेजू तूं मोग जिवो, अमृत जिविताचो. तारक तूं ओतम्याचो, कुंवर सोर्वणेचो. Patki rosnek tuzo loitai, tuz mozo raza. Kurpa kaklut upod vantai, devik jivitan bortai. Patki rosnek tuzo loitai, tuz mozo raza. Kurpa kaklut upod vantai, devik jivitan bortai. Jezu tu mok jivo, अमृत जिविताचो. तारक तूं ओतम्याचो, कुंवर सोर्वणेचो. जेजू तूं मोग जिवो, अमृत जिविताचो. तारक तूं ओतम्याचो, कुंवर सोर्वणेचो. आतां आमी जेजू मुखार आमची मागणी दवरया. आमची जबाब जावं दी. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमच्या पुवी सभेच्या फुडाऱ्यांनी पिडेस्त भाव भयणांक भेट करून तांकां वेळाच्या वेळार क्रिस्त प्रसाद दिवन तशेंच देवाच्या उतराची घोटाई तांच्या काळजांत रिगोवंक तांकां बापाचो उजवाड मागुया. आमची जबाब जावं दी.
जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी चड करून जेवणा खाणाचो कारबार चलयतल्या मंत्र्यांनी सगळ्या वस्तूंची बरे भाशेन तपासणी करूंक तशेंच मनशाच्या जिवाचें मोल जावंक तांकां बापाची जन्माय मागुया. आमची जबाब जावं दी. दयाळ्या बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. समाजांत पिडा सोंसतल्या भाव भयणांक फावो ती वखदां वेळार मेळोवंक आनी तांचे आटे विटे हळू करूंक आनी ताणें जेजूचेर आपलो तीर बाबाड दवरूंक बापाची गोठाय तांकां मागुया. आमची जबाब जावं दी. दयाळ्या बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. उतरांनी सांगूंक सोंपें पूण करण्यांनी करूंक अवघड. आमच्या समाजांत तरेकवार पिडा सोंसतल्या भाव भयणींची तशेंच तांची सेवा करतल्यांक दयाळ मोवाळ काळीज दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आमची जबाब जावं दी. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आज ह्या घडी आमी मागुया परदेशांत वावर करतल्या भाव भयणां पासून तांकां समाधान, तांच्या वावरांत खुशालकाय, हे भिरांकूळ आकांत आयिल्ल्या वेळार देव तूं तांचे सांगाता राव, बुजवून तांकां दी. आमची जबाब जावं दी. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. जेजून शिकयलें प्रार्थन आमच्या पयलें आमची खासगी मागणी आमी जेजूच्या मुखार आमी दवरया. सगळीं सांगाता जेजून शिकयलें प्रार्थन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सगळींच्या जें नांव पवित्र जावं, जें रास आमकां येवं, तुजी कशी सर्ग जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आसा आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळण्या पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. Precious Spirit, come. Holy Spirit, come. Come into me now to touch and heal. Precious Spirit, come. Holy Spirit, come. Come in now and set my life on fire. Oh, let my heart burn with love for my Lord. Let thy mighty power flow and set me free. Oh, let my heart burn with love for my Lord. Let thy mighty power flow and set me free. When times of trials come, temptations come my way, let me cling to thy precious love. Prepare me for that day, that great and glorious day, when my Lord comes back to take me home. Oh, let my heart burn with love for my Lord. Let thy mighty power flow and set me free. Oh, let my heart burn with love for my Lord. Let thy mighty power flow and set me free. Oh, let my heart burn with love for my Lord. Let thy mighty power flow and set me free. Oh, let my heart burn with love for my Lord. Let thy mighty power flow and set
मुगाळा जेसू आमचे भाव भयणा जायत्या समस्यांक ती वळवतात. कष्ट संकश्टांक ती सांपडलेली आसतात. तू म्हणटाय जी कोण कश्टांच्या बराकर आसात ती म्हजीच अशी याद आनी हांव तुमकां समाधान दिता. आज आमी तुजेर पातयेवन आसा. आमचे वयर आयिल्ले सगळे कश्ट तूं निवार तुजे लागीं आमी मागता. पयत पुस्तकांत सांगलेलें आसा म्हज्या दुखाचो बरो तुजेर घेवन म्हाका सुटका दी. संवसारांत तशें स्वर्गार आसा तुका चड अधिकार दिला म्हूण ते म्हणे. ह्या तुज्या अधिकारान ह्या संवसाराचेर आयिल्ले चड भिरांत खांड. लोक कश्ट जातात, लोक भुकेता. थोड्यांक आजुनी घरा वचूंक जावना, थोडे एकसरी आसा, थोड्यांक वावर ना. राज ह्या सगळ्या लोकांक पवित्र आत्म्याची भरती पडटा आनी तांकां सुटका पावता. जेच्या नांवाच्या सक्तीन जे कितें आसा तांचे ते काडप, तो पयस कर, उजवाड तांकां पवित्र आत्म्याचें बळ तांचेर येवं यावं आनी तांकां सगळ्यांक कुशळटाय. Hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Praise you, Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Lord. Hallelujah. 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 Go down your spirit upon all those people who are participating in this Eucharist, adoration. So bless them. Bless them in your name. Bless them in your name, Lord. Protect them wherever they are. Thank you. Praise you. सगळे आमी दिबी घालुया. गावुया गीत R35 संवसाराक कितल्या उरता. संवसाराक कितल्या वोत्या सस्तांगी नमान करता. सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवा दोन वदोता. सैबाचे विशय आमचे घोस्पोता गुटा मुखार. तिरवाडो आमचो बाबा सैबोते विशय दिना. प्रितीच्या बापा कामच्या जैतेवन पुताक ताच्या. मोरगोटून काळजा तोंडान वंदुया वाकंदुया. उपजोल्या तांचे मोदलो मोगाच्या पवित्र आत्म्या. संसार को कालते पोना मानदेव्या ससना ससना. आमेन. तुवें तांकां सर्गीन सोवंडो दिलो सगळ्या वरां सोवंडो तो. प्रार्थुया. देवा एका अजबाच्या संस्कारांत तुवें आमकां तुज्या कश्टा मरणाचो उगडास घडोवन दवरला. तर तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं तमन आसतना तुजे सरुणाचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तुजो जियेत आनी राजवो चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन.